सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आजच्या गणपती विसर्जनाच्या ह्या बारीकशा शेडाच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे वेलिंगचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री दामोदर बाब नाईक, त्याच प्रमाणे आमचे बेतकी खंडोळाचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री श्रमेश बाब भोसले, हर्षाबाई गावडे, प्रथम नागरिक आणि सरपंच ऑफ विलेज पंचायत वेलिंग प्रयोळ, त्याचप्रमाणे या भागाचे पंच सदस्य आदिती, आमचे उपसरपंच वेरे वागुर्मेचे उपसरपंच, बाकी सगळे वेगळ्या वेगळ्या पंचायतीचे आणि विलिंग प्रयोळ पंचायतीचे पंच सदस्य, आमचे रोहित तोटेकर बाई, त्याचप्रमाणे हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे हांगा ह्या भागातले ग्रामस्थ, पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आमचे मदीं बीकेकेचे चेअरमॅन आसात आमचे इश्ट श्री दुर्गादास गावडे, खूब बरें दिसता आणि हांगसर ज्या वेळाचेर आमी आयलो मन सुद्दां खूब प्रसन्न दिसले, कारण ज्या वेळाचेर आमी चतुर्थी मोठे उमेदीन आणि मकरान बसयतात, आमी साफसफाई करतात, पूण बरेचशे अशे ठिकाण आशिल्ली की गणपती विसर्जन जो आसा तो विसर्जना कडेन जागो जो आसता तो खूब मातशे अडथळे आसताले, वाट सारकी नासताली, केवळ गणपती दवरुपाक सारखे नासताले, आणि अशा वेळाचेर गणपती जेन्ना पावयता त्या वेळाचेर हे सगळे निव्वळ आसचें, आणि म्हणूनच ह्या गणपती विसर्जनाची जो शेड जी आसा केवळ ताचो जो प्लॅटफॉर्म जो आसा ते बांदकाम जावपाक जाय म्हणून खास करून आमचे मनोज आणि ताचे सगळे ते सांगाती जे आसात, जे तरणाटे जे आसात ते भुरगे आमकां एप्रोच जाले, म्हज्या कार्यालया कडेन एप्रोच जाले। दैव सुयोगान आज RDA डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आसात, आणि RDA डिपार्टमेंटात काम करणारे असे अधिकारी, बरे अधिकारी, प्रॉम्प्ट अधिकारी आमचे बरोबर चिन्मय आसात, आणि तांणी हे सगळे फुडाकार घेवन विदीन नो टायम ह्या शेडीचे आमी उद्घाटन आज करतात। चतुर्थी येवपा खातीर ह्या वर्साचे बरेच 7-8 म्हयने आसात, पण आमचे प्लॅनिंग अशें आसतात की लास्ट शेवटच्या क्षणा पर्यंत न रावता जे लोकांक कितें जाय ते दिवपाचें आमचे प्रथम कर्तव्य जावन आसात। RDA म्हजें डिपार्टमेंट हेच काम आसा, कारण आमी एक मुख्य फोकस दिल्लो आसा लोकांक ग्रामीण भागातल्या भागात जी काही गोष्टी साधन सुविधा ती आमकां पुरवण करून दिवपाची। तातूंत भितर आमच्यो पेमेंट दरीन येतल्यो, तातूंत भितर बारीक बारीक आमचे सभागृह आसात, आता सभागृह सुद्धा मोठ्या प्रमाणात मोठ्या स्वरूपात आमी बांदपाचें आमी हातान घेतलेले आसात, कारण हे जो सभागृह जे आसात ते लायफ टायम ह्या लोकांची आमची संस्कृती म्हणू नाकात किंवा बाकीचे सगळे काही गोष्टी जे आसात ते करपा खातीर आमकां ताकद आनी बळगें आनी एक प्लॅटफॉर्म मेळटा। जशें सूत्रसंचालन करतना म्हणिल्लें आसा, हो फक्त गणपती विसर्जन करपा खातीरूच शेड ना, ह्या प्रसन्न वातावरणा भितर आमी निवांत क्षण घालपाक शकता। त्याचे पलीकडेन आज बरेचशा घरांनी भुरग्यांक शिकपाक सुद्धा खूबसो डिस्टर्बन्स जाता। ह्या प्लॅटफॉर्म असो तरेचो आमी केल्ली आसा शेड की ती ड्युएल न्ही, ती ट्रँग्युलर अशे तरेचे वेगळे वेगळे कारणां खातीर हेजे सातत्यान ह्या शेडीचो उपयोग जावचो। फाल्यां सकाळी हांगसर आमची पंचायत आसा, काही सुद्धा पुस्तकां घेवन सुद्धा जर हांगसर आमकां प्रोविजन करपाचें एका आमी मोबायल लायब्ररी म्हणटात, ही मोबायल लायब्ररी सुद्धा जर लोकांचो डिमांड जर आसलो जाल्यार आमी हांगा हाडून निवांतपणान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करपाक शकता, म्हणून ही वेगळे अनुषंगान ही आमी बांदिल्ली शेड जावन आसा। आणि ही शेड जवळ जवळ वट्ट आमी 15.5 लाख रुपये खर्च करून पातळी आणि हे आमी आज काम केल्ले आसात। हांव म्हज्या RDA डिपार्टमेंटाचे खूप अभिनंदन करतले, आमचे डिरेक्टर आसात मॅडम, प्रयोळ मतदारसंघानूच न्ही सांगे मतदारसंघात सुद्धा आमी खाचीतले खाची सुद्धा बरीचशी कामां केल्ली आसात, आणि काम थँक्यू टू दॅट कॉन्ट्रॅक्टर जेणे क्वॉलिटी ऑफ काम आमकां हांगसर पळोवपाक मेळटा। आमी सदांच म्हणटात क्वॉलिटी कामाक आसप हे आमचें पयलें प्राधान्य जावन आसा, आणि मूलभूत ज्यो गरजो ज्यो आसात, लोकांच्यो गरजो ज्यो आसात त्यो गरजो पूर्ण करपा खातीर म्हजे RDA डिपार्टमेंट सातत्यान काम करता। जाय फक्त आमचे पंच मेंबर म्हणू नाकात, ग्रामस्थ म्हणू नाकात, तांच्यांनी फक्त सगळ्योच काही गोष्टी आमी येवन सोदून काडपाक शकना, पण म्हाका दिसता खूब हांव अभिमानान आनी ताठमानेन सांगतलो, ह्या प्रयोळ मतदारसंघात जितली आज आमी कामां केल्लीं आसात ती आमी स्वता, कारण ज्या वेळाचेर 2012 निवडणुकीक आमी देविल्ले आशिल्ले, खंय खंय बारीक बारीक रस्तो जाय, खंय खंय बारीक बारीक कितें आमकां जरी आमकां रिनोवेट करपाक जाय, ते रिजनोवेट करपाक जाय,
खंय उदकाचो जो स्त्रोत आसा जाल्यार उदक जर ना जाल्यार आमी हाडून दिवपाचो प्रयत्न CSRच्या माध्यमांतल्यान स्वतः प्रयोग प्रगती मंचाच्या माध्यमांतल्यान बरीचशी कामां आज आमी करत आयिल्ले आसात. हे सगळें शक्य जर जालें जाल्यार पंच सदस्य सरपंच जिल्हा पंचायत हांच्या सगळ्या सहभागान आनी चडांत चड जे आसा आमचे अभिमानी स्वाभिमानी असे कार्यकर्ते सातत्यान हे काम जे आसा ते फॉलोअप करताले. खास करून आमचो बाकीचे सगळे हे नगराचे सगळे आमगेले तरणाटे जे आसात त्या तरणाट्यांनी खूब पर्यंत दत्तराज म्हणू नका तो माझ्या ऑफिसा कडेन निगडीत आशिल्लो ताणीन बरेचशे काही गोष्टी फॉलोअप केल्ले आशिल्ले आनी हांव सदांच तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की तुमच्या माध्यमान सगळे गोंयकारांक सांगपाक फॉलोअप खूब म्हत्वाचें आसा. जोपर्यंत फॉलोअप जायना तोपर्यंत कामां जावपाक खूब डिफिकल्ट आहा. कारण गोंयान भितर कितें आहा, गोंयान भितर एक जर आमकां जर काम जर घेतलें जाल्यार ताका आमकां प्रोसिजर करतलो जाल्यार कागदपत्र जी आसात पळय ती अत्यंत म्हत्वाची आसा. आज देवा कृपेन ह्या प्रियो मतदारसंघात हांव 100% म्हणना पण 95% जे ओनर्स जे आसात लँडलॉर्ड जे आसात त्यांनी आज आमकां सहकार्य केले आसात. सहकार्य इतल्याच खातीर केल्ले आसात त्या लोकांनी आज प्रियो मतदारसंघात कशी तरेची कामां जातात ती पळयलेली आसात. एक उदाहरण जर घेतले एक मंगेशी आमच्या देवळा फाटल्यान मोठो एक रस्तो म्हणजे त्या बरेचशे वचपा खातीर खूब डिफिकल्ट आहा. पण आमी सहज आमकां भाटकाराचे आमी सोदून काडले ताणें सांगलें एक शब्द फोनाचेर सर येवपाची गरज ना तुका कितें जाय तें आमी अशें जर लँडलॉर्ड्स जर आमकां जर प्रियो मतदारसंघात इतलें जर सहकार्य जर करपाक लागले जाल्यार प्रियोचे एक काम करपाची कापस्ताद आमचे भितर आसा आमच्या कार्यकर्त्यां भितर आसा आमच्या तरणाट्यां भितर आसा. आनी ही जी उमेद जी आसा ही उमेद अशीच तरेची मुखार वचपाक जाय. ज्यो बारीक समस्या सार्वजनीक डेव्हलपमेंटा कामां बारीकशे खाचकडे आहात त्यो आमी करतले पण मनशाचो विकास जावं तितलेच म्हत्वाचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्दां आमी बरेचशे कार्यक्रम करतात. हे शक्य जर जालें जाल्यार ह्या प्रियो मतदारसंघांनी दिल्लो तेंको दिल्लो म्हज्या पंचान दिल्लो तेंको केल्लें सहकार्य आनी कसलोच राग रोष न घेता आसतना संतपणान फॉलोअप करून हे पाठपुरावो करता. त्याच प्रमाणे म्हजे ऑफिस जे आसा कार्यालय जे आसा तांकां खूब मना पासून तांकां त्यांचे आभार व्यक्त करतो तांचे अभिनंदन करतो. म्हजे ऑफिस इतले विजील आनी इतले क्विक काम करता रातचे सुद्दां आमी काम करतात. कारण हांव उदाहरण दिता म्हाका दिसता पत्रकार नाशिल्ले पयर आमी इंजिनियर्स जे आसात हांव रातचो 9:30 घेवन आमाडी सारकेले दोंगराचेर इंजिनियरांक घेवन गेल्लो आहा. इतले इंजिनियर सुद्दां आमकां सपोर्ट करता. हे केन्ना शक्य जातलें ज्या मनशा भितर हावीज आसा ज्या लोकांक विकासाची एक ज्ञान आसा विकासाची एक भान आसा आनी ताका महत्व कितें आसा पळय तें कळटा. आनी ह्याच अनुशंगान आज बरें दिसलें मन सुद्दां खूब येता आसतना बरें दिसलें की बरी तरेची तरेचो आमचो आज प्लॅटफॉर्म घालून गणपतीचे विसर्जन करपा खातीर बाकीच्यो निमांत क्षण घालपा खातीर आनी भुरग्याच्या अभ्यासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ही आमी शेडीच्या आज आमचो विभागणी केल्ली आसात. तुमी दिल्लो तेंको तुमी दिल्लो मोग असोच मोग आशिर्वाद तुमचो आमच्या फाटल्यान आसतलो अशी अपेक्षा बाळगिता आनी तुमचे आभार व्यक्त करता. सगळ्यांक देव बरो पत्रकारांचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी सगळ्यांक हांगा आयिल्ल्या बद्दल वितराक मान दिल्ले बद्दल सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. दोन शब्द Ay, puto. ती सकल वचपा सोपणा बरोबर गेली गणपती रेलिंग म्हणून ना रेलिंग त्या दिला ना त्याला तू मोडवायचं ते नका तुम्ही नका बेस्ट विषय नमस्कार श्री वडदेवाक नमस्कार करून तशेंच सातेरी मायेच्या चरणी लीन जावन आनी सगळ्या देव जागृत देवदेवांक नमस्कार करून आयच्या ह्या बारीकशा उक्तावण सोहळ्याचे स्वागत समारंभाक हांव हांगासर उबो आसा. तशेंच आत्तां तुमी निकतेच पळयलें की आमच्या गोंय राज्याचे मंत्री तशेंच आमचे लाडके आमदार श्री गोविंद गावडे सर हांच्यांनी निकतेच ह्या शेडीचे इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता काय बरी ही शेड आयज हांगासर एक सहलीक सुद्दां येयल्ल्या भशेन अशें आमकां दिसता हांगासर येद्या व्हडल्या कुळागरांत जर आमी पळयताय
आणि एका सारख्या न्हंयच्या देगेर असलेल्या जनतेचे रूप आणि उठून दिसता. सो अशाच या सोहळ्याक आमच्या मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे सर. हांव मागता बाब मनोज हेच्या लागीं की तेणी तांचें स्वागत करतले. तशेंच आमच्या मदीं आसात ZP मेंबर बेतकी खांडोळाचे बाब रमेश सर. काय हांव मागता की आमच्या वांगड्यांनी की तांकां पुष्प दिवन तांचें स्वागत करचें. तशेंच आमचे दुसरे ZP मेंबर बाब दामोदर भाई हांकांय पुष्प दिवन तांचें स्वागत करचें. आमचे विशिष्ट सरपंच मॅडम हर्षा गावडे हांकांय फूल दिवन स्वागत करचें. बेतकी खांडोळा पंचायतीचे सरपंच बाब विशांत नायक हांकांय फूल दिवन तांचें स्वागत करचें. आमचे BPK ब्रांचीचे चेअरमॅन दुर्गादास भाई हांगासर उपस्थित आसात तांकांय फूल दिवन तांचें स्वागत करचें. तशेंच BPK पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाब रुपेश नायक हांचेंय स्वागत करचें. चिन्मय आणि आमचे मागता आमच्या वांगड्या लागीं की सगळे पंच मेंबर्स आमचे हांगासर उपस्थित आसात की तांकां तेंच्यांनी पुष्प दिवन तुमचो मान सन्मान आयचे ह्या प्रोजेक्टाचे इंजिनियर RDAचे आमचे बाब चिन्मय सर उपस्थित आहात. मागता आमच्या वांगड्या लागीं तांकां स्वागत ह्या वेळाचेर. एक बरे ऑफिसर RDAचे ते आमच्या वांगडा सदांच आसता. कसलेय काम पडटली की सदांच तेचो हातभार आसता. सो मुखार वता आसतना हांव मागता बाब मनोज हेच्या लागीं की पुराय नगरवासियाच्या वतीन हांगासर तेंच्या मन हांगासर उक्तें करचें. सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. हांगा उपस्थित गोंय राज्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे सर, तशेंच उपस्थित सगळे मान्यवर, हांगा उपस्थित सगळे ग्रामस्थ आनी सगळे म्हाजे भाव भयणां. उलयतना खुशी भोगता कितली वर्सांनी गणपती विसर्जन आमी करता. आनी हो प्रस्ताव जो आसलो पळय तो आमी सरा कडेन मांडले नाशिल्लो. आनी हो प्रस्ताव मांडटना सरान आमकां तुमी मुखार सर आपूण तुमचे वांगडा आसा हें सांगलें. तशेंच आमचे ही शेड आमकां जी दिसता ती आयज येदे व्हडले शेडची रुपांतरान दिसता पळय ती आमकां सरा लागून दिसता. तशेंच आमकां हें विसर्जन करतना ह्या वर्साक म्हणजे कितली वर्सां जाली गणपती आतां कमी आसले पूण थोडे गणपती अशे त्या सायडीन वयताले, सांकवार वयताले. पूण ही शेड आतां आसल्या कारणान ते गणपती त्या सायडीन वयताले ते परत अशे हांगा येतले अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी उलयतना चड कांय उलयना, गणपती कडेन मागता की आमच्या सराचे हातीन अशी सत्कर्माची कामां चडशी जायत रावची आनी गोंय राज्याचे सगळे लोक तेंचे सदांच बरें मागतात आनी हे मुखार बी बरें मागतले. आनी म्हाजी 2 उतरां आटोपती घेता. देव बरें करूं बाब मनोज नायक. तशेंच आतां मुखार वता आसतना आमी पळयता की 2017च्या पयलीं जर कितें आशिल्लें जाल्यार फक्त व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टाचे फक्त अर्दे कोटी कामां जातालीं. आनी 2017च्या उपरांत जर आमी पळयता जाल्यार जेन्ना प्रियो मतदारसंघान सर गोविंद गावडे सरान जेन्ना ही प्रियो मतदारसंघाची सुत्रां आपल्या हातीन घेतली तेन्नाच्यान मायक्रो लेवलाचेर वचून डेव्हलपमेंट जावपाक लागलो, गांवांनी डेव्हलपमेंट जावपाक लागलो, रस्ते जावपाक लागले. आनी तशेंच तुमी जर पळयत जाल्यार तळप चिरून सुद्दां उदक हाडपाची कापोस्तार ह्या मनशां कडेन आसा. सो हांव मागता की ह्या वेळार सर गोविंद गावडे सरान आमकां मार्गदर्शन करचें. तर इश्टानो आयचो हो प्रोजेक्ट हांगासर डे 1 टू आतां मेरेन जावपा खातीर एक कारण आसा तें म्हटल्यार तेजो एक कॉन्स्टंट फोलो आमचो विश्वासभाई सदांच घेतालो. सो एकदां मातशें नेटान ताळयो विश्वासभाई खातीर. म्हाका स्पेशल दत्तराज भाई फोन करून सांगलें की विश्वासभाईचो मातसो उल्लेख करा म्हणून. तर इतलो सहकार्य विश्वासभाई आमकां सदांच दिता. इश्टानो आनी एक गजाल सांगन दिसता की प्रियोळ मतदारसंघ आज आमकां मुखार वतना दिश्टी पडटा. आनी अशा वेळार चौफेर विचार आशिल्लो लिडर आमच्या वांगडा आसा म्हणून हो मुखार वचपा खातीर आमकां खूब बरी हेल्प जाता. प्रियो मतदारसंघ आयज आव्हान घडट्यो घेतना आमकां दिश्टी पडटा. आनी हेजे फक्त जर श्रेय कित्याक वता जाल्यार आमचे माननीय आमदार श्री गोविंद गावडे सर हांकां वता. एकदां नेटान ताळयो जावन तेंच्या खातीर नवे नवे कॉन्सेप्ट नवे नवे आयडियाज ते घेवन येत आसतात. ते मागीर जसो आतां तेंच्यांनी आमकां उलो मारला तशेंच आमी मुखारूय तेंच्या वांगडा अशेंच उबे रावपाक जाय. जी मागणी सराची आसा तशी आमी जेन्ना मागणी करता तेन्ना सर आमकां पूर्ण करून दिता. तशी जेन्ना सराकूय जेन्ना आमकां कितें मागणी आसतली सराची तेन्ना आमी तेंच्या वांगडा खंबीरपणान उबे रावपाची गरज आसा. ती मागीर सोशल मिडियांतल्या माध्यमांतल्यान आसूं जाल्यार मागीर किंवा सामाजीक माध्यमांतल्यान आसूं. सो आमी आमच्या आमदारा वांगडा सदांच रावपाक जाय इतलें हांव ह्या वेळार सांगता. आनी रावतले अशी आस्त सर तुमकां हांव सगळ्या कडेन बाळगिता. आनी हांगासर तुमी सगळे आयले, आमचे पंच सदस्य, ZP मेंबर, आमचे आमदार, तशेंच UPKचे चेअरमॅन सर आनी तशेंच सगळे आमचे ग्रामस्थ हांगासर आयले. देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.